खेरवोल आपणाकूच उंच काडटात तांकां देव खाला उडयतलो, खालती जातात तांकां देव उंच काडटलो. नियाला खादार, हांव मागणें करतां तें देवाक मानवलां वो ना तें म्हाका कशें थावें जातलें? आयच्या शुभवर्तमानांत चेसू ह्या प्रश्नाक वोपारींतल्यान जबाब दिता. तुवें फुडाकार घेवन फिरगोचींत वो हेर धर्मीक जमातींत व्हडल्यान मागणें केल्यार देव आयकोना गाय? देव आयकोता, पूण जेन्ना त्या फारिसेवा भाशेन तूं तुकाच वयर काडूंक, तुजेच गूण वाखाणूंक मागणें कोत्ताय आनी अशें हेरांक सकोल उडोवंक आनी किकोन म्हूण दाखोवंक सोदताय, तेन्ना देव तें मागणें आयकोचो ना. अशें करून तूं पयले सुवातेर तुकाच फटयताय आनी दुसरे सुवातेर तुजे भितर अत्मीक कुड्डेपण आपणायताय. गर्वा परस कार्तिकाय चड मोलाची. खरी कार्तिकाय सोर पदवेदार देवा मुखार हांव कोण तो म्हाका दाखोवन दिता आनी देवाच्या आदाराक आनी आकृतीक उलो मारूंक शिकयता. तो दोन वसूलदार आपले उणेपण ओळखून पयस उबो रावून मागणें करतालो. कालती जाल्ल्या आनी आपूण पातकी म्हूण उचारतल्या कालसांत देवची येता. आयज जेजू आमकां सोयेक दिता आनी तेच बरोबर शिडकावणी दिता. कालतीकायन मागणें करूंक, दुसऱ्यांक वयर काडूंक आनी शिडकावणी दिवंक मागणें करतना गोरवान बरो ना जावं तर ल्हान जावन देवा आनी मनशा मुखार सदांच वचूंक जेजूची घोटाय घेवन वावरुया. म्हजो थाराव, कालतीकायेचो मनीस जावन देवाक मानता तसले मागणें करून हेरांक वयर काडूंक वावुरतली.